नमस्कार. आकाशवाणी पणजी. हांव अक्षता छत्रे तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. भारत आनी नॉर्वे ह्या दोन देशां मदीं तिसरी शिखर परिशद सुरू आसा. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांचे वांगडा नॉर्वे, स्वीडन, आयसलँड, डेन्मार्क आनी फिनलँडाचे प्रधानमंत्री ऑस्लो सिटी हॉलांत जावपी शिखर परिशदेन वांटो घेतात. ऑक्टोबर 2025 सावन वेपार आनी आर्थीक भागीदारी करार म्हळ्यार टेपा लागू जाल्ल्यान ह्या शिखर सभेन वेपार आनी गुंतवणूक हाचे खोल संबंद स्थापन करपाचो यत्न जातलो. हे संबंदान उलयतना प्रधानमंत्री मोदी हांणी सांगलें, एफ्टा कंट्रीज से भारत में अगले 15 वर्षों में $100 बिलियन इन्वेस्टमेंट और 1 मिलियन जॉब्स क्रिएट करने का लक्ष्य है. ये एम्बिशियस टारगेट है लेकिन अचीवेबल है और भारत में आपके इन्वेस्टमेंट को आउटकम्स में बदलना, मैं आपको विश्वास से कहता हूं, ये हमारी गारंटी है. मनशाच्या जिविताची आनी भौशीक सुरक्षेची राखण करपाक सर्वोच्च न्यायालयान पयलेच खेपे कुपोशण, मरण येवपी वा धोकादायक आशिल्ल्या भटक्या सुण्यांक इत्सामरण दिवपाक मान्यताय दिल्या. न्यायाधीश विक्रमनाथ, न्यायमूर्ती संदीप मेहता आनी न्यायमूर्ती NNV अंजारिया हांचो समावेश आशिल्ल्या ह्या खंडपीठान देशभरान वाडत आशिल्ल्या भटक्या सुण्यांच्या आंकड्याचेर आळाबंदा हाडपाच्या हेतान जायते निर्देश जारी केल्यात. ज्या वाठारांनी भटक्या सुण्यांचो आंकडो भिरांकूळ पावण्यार पावला आनी सुण्यांनी हल्लो केल्यान भौशीक सुरक्षेक धोको निर्माण जाला, अशा वाठारांनी नगरपालिका महामंडळां ह्या निर्देशाचो आदार घेवंक शकता, अशें खंडपीठान सांगलां. संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग आयज दक्षिण कोरियांतल्या सेऊल शारांत 3 दिसांचे अधिकृत भेटीर गेल्यात. सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टान केंद्रीय मंत्री राजनाथ सिंग हांणी सांगलें, This visit is particularly significant as it serves as a major milestone that showcases the depth of our bilateral relations. We are delighted that during your recent visit to India, this partnership was upgraded to a strategic partnership. I am confident that our discussions will further strengthen our defense and security cooperation and pave the way for new avenues of collaboration in the years to come. भारत आणि दक्षिण कोरिया ह्या देशांमदी संरक्षण सहकार्य आणि रणनीती भागीदारी आनीक घटमूट करप हो ह्या भेटीचो हेत आसा. पयली CAPF, DRG जवान आणि छत्तीसगड पुलीस वाठाराची सुरक्षीतताय निश्चित करताले. पूण आतां बस्तर नक्सलमुक्त जाल्ल्यान 200 शिबिरांतल्यान सुमार 70 शिबिराचें वीर शहीद गुंडादूर सेवा डेरा अशें रुपांतर करपाचे थारायल्याची माहिती केंद्रीय घरमंत्री अमित शाह हांणी दिल्या. हे रुपांतर करून बस्तारांतल्या दरेका आदिवासी भाव भयणीक सरकारी सुविधा दिवप हो मुखेल हेत आशिल्ल्याचें घरमंत्र्यांनी सांगलां. भारत बांगलादेशाचो दुसरो व्हडलो वेपारी भागीदार जाला आनी अमेरिकेक कांयशा अंतरान फाटीं सोडला. बांगलादेश सांख्यिकी ब्युरोच्या ताज्या आंकड्या प्रमाण फेब्रुवारीन बांगलादेशाच्या वट्ट वेपारान भारताचो वांटो 8.47% आसून ताचें मोल 123.28 अब्ज टाका आशिल्लें. अमेरिकेच्या 8.46% वांट्या परस हे आंकडे मातशे चड आसा, जाचें मोल 123.17 अब्ज टाका आशिल्लें. आतां ही एक कळोवणी. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या खबरां विभागा वरवीं खबरां वाचक तशेंच अणकार पदा खातीर कराराचेर पात्र उमेदवारां कडल्यान अर्ज मागयल्यात. उमेदवार पदवीधर आसप गरजेचें आसा. तांची पिराय 21 ते 50 वर्सां मजगती आसची आनी हे अर्ज करपाची निमाणी तारीख 1 जून 2024 अशी आसा. कोंकणी भाशेचें गिन्यान तशेंच इंग्लीश कोंकणी आनी कोंकणी इंग्लीश अणकार करपाचें कसब तांचे कडेन आसपाक जाय. प्रसारणा खातीर आवाज योग्य आसपाक जाय. इत्सूक उमेदवारांनी थारायिल्ली फी भरची आनी ताची पावती जोडून आपलो अर्ज हेड ऑफ RNU आकाशवाणी आल्तिनो पणजी हांकां सादर करचो. हवामान. भारतीय हवामान खात्यान फुडले 3 दिसां खातीर राजधानी दिल्लीन उश्णतायेच्या ल्हारांचो येलो अलर्ट जारी केला. IMDच्या म्हणण्या प्रमाण शाराच्या कांय वाठारांनी खर उश्णताय येवपाची शक्यताय आसा. इतले मजगती बिहार, कर्नाटक, उत्तर प्रदेश, केरळ, तामिळनाडू, माहे, लक्षद्वीप, नागालँड, मणिपूर, मिझोरम, त्रिपुरा, उपहिमालयन अस्तंत बंगाल, सिक्कीम, पुडुचेरी, अंदमान आनी निकोबार जुंव्यांचेर व्हड पावस पडपाची शक्यताय आसा. खेळ. IPL क्रिकेट सर्तीन आयज राजस्थान रॉयल्स आनी लखनौ सुपर जायंट्स ह्या पंगडां मदीं खेळ जातलो आनी हो खेळ जयपुरांत सांजवेळार 7:30 वरांचेर खेळटले.
इतल्यान हे खबरापत्र सोंपलें. आमचे मुखावयले खबरापत्र तुमकां आयकुपाक मेळटलें फाल्यां सकाळीं 8:40 नमस्कार.